वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे म्हणतात. आणि हेका लागून फूड म्हटल्यार जेवण. हे जेवण कशें बरें आसचें, कसो तेजो उपयोग करचो, खंय ते कमी खावचे, खंय चड खावचे, खंय परमिशन घेवपाचें, खंय फूड एंड ड्रग्साचें परमिशन घेवपाचें. रस्त्यार खंय तरी कोण विकता, कितें तरी हॉटेलान विकता जाल्यार फूड एंड ड्रग्साचें परमिशन घेवचें पडटा. कसलेंय तूं घरान जेवण केलो आनी सडनली समज ताका कितें जालें जाल्यार तेजेर केस जावपाक शकता. म्हणून ह्या वर्ल्ड फूड सेफ्टी डेचे पळय आसा, हेजे खरें म्हणलें जाल्यार खूब काळजी घेवची पडटा. एखाद्या वेळार खंयी कोणाचे आदले दिसाची बी कोणाक खावपाची संवय आसना आनी खंय तरी बाजारान कितें खाल्लें बी जाल्यार ताका उलटी जुलाब असलें सगळें जावन ताका मरण जाता. आनी हेका लागून खुबश्या वेळार लोकांची कंप्लेनी जाता. आनी शेजाऱ्यांक बिजारीन कोणी कितें विकता बी जायत जाल्यार कोणी न्हू ह्या फूड एंड ड्रग्साक न्ही कंप्लेन वचोन करता की तो घरान अमकें विकता, तेणें परमिशन घेवंक ना, तेणें लायसन घेवंक ना. हांव लोकां कडेन मागता आयचो दीस वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे आनी हो जे जे लोक जेवण विकतात तांकां सगळ्यांक म्हणून तेंची परबीं दिता हांव. त्या लोकांच्या जेवणाची सेफ्टी घेवपाक लागून लोकांक जेवण दिता तें हेल्थाक बरें आसता. लोकांक कितें तरी मार्गदर्शन करपा सारकें सगळ्या बाबतीन म्हणजे तेजें लायसन घेवपाक जाय. फूड एंड ड्रग्साचें म्युनिसिपालिटीचें लायसन. ज्या जाग्यार तुमी जेवण करता थंयसर तुमकां सांगता सगळें धापलेलें आसूंक जाय, वारो आसूंक जाय सगळ्या बाबतीन. भुरग्यांक सुद्दां जेवण दितना तुमकां खबर आसा इस्कॉलाच्या भुरग्यांक जेवण दिता तितून पाल बिल मेळोन कितें जाल्लें, केशी बिशी जाल्यो अश्यो कितें जायनासतना ताका सगळी वेवस्था करचें पडटा. आनी हेकाच लागून हो आयचो दीस पळय आहा, जे लोक अशे लोकांक जेवण दिता तांकां आयच्या दिसाची हांव उनमनीत परबीं दिता आनी तेंच्यांनी कायद्यान सगळें रावचें म्हणटा. आनी आयच्या दिसाचो मान दवरचो आनी लोकांचे जिवाचें रक्षण करपाचें, हेल्थाचें रक्षण करपाचें. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.